नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं ऐश्वर्या नायर तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. मुखेल खबरो. 3 नवे फौजदारी कायदे सुरू जावप हो देशा खातीर इतिहासीक दीस आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. गोंयकारांक बरी येरादारी सेवा दिवपा खातीर लायटीचेर चलपी रिक्षा आनी पायलटां खातीर मोटरसायकली हाडपाचो प्रस्ताव दोतोर प्रमोद सावंत मुखेलमंत्री हांच्यांनी मांडलो. आयज राष्ट्रीय दोतोर दीस ह्या निमतान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी परबीं भेटयली. उत्तर अस्तंत उदेंत आनी उत्तर उदेंत भारतांतल्या कांय वाठारांनी फुडले 3 ते 4 दीस उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान कळीत केलां. आतां खबरो विस्तारान. 3 नवे फौजदारी कायदे सुरू जावप हो देशा खातीर इतिहासीक दीस आसा अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. तंत्रगिन्यानाचो वापर, वेळार न्याय, गुन्यांवांची नवी व्याख्या ही भारताच्या फुडाराक आकार दिवपी खाशेलपणां आसात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. आयज देशांत लागू जावपी 3 नवे कायदे म्हळ्यार भारतीय न्याय संहिता, भारतीय नागरीक सुरक्षा संहिता आनी भारतीय साक्ष अधिनियम, 1860 वर्साची भारतीय दंड संहिता, 1898 वर्साची फौजदारी प्रक्रिया संहिता आनी भारतीय पुरावे हांच्या सुवातेर हे नवे कायदे आयल्यात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी मोख दवरिल्ली विकसीत भारत संकल्पनेच्या पंचप्राणाचे हे प्रतिनिधित्व करतात अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयकारांक बरी येरादारी सेवा दिवपा खातीर लायटीचेर चलपी रिक्षा आनी पायलटां खातीर मोटरसायकली हाडपाचो प्रस्ताव आसा. प्रदूशण उणें जावचें हे खातीर आमचे यत्न चालूच आसात. ईव्ही बशी सुरू करून आमी पारंपारीक खाजगी बस तनयांचेर कसलोच अन्याय जावपाक दिवचे ना अशें मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. स्मार्ट सिटी येवजणे खाला पणजे शारांतले येरादारी खातीर 6 ईव्ही बशींक मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी 5वो बावटो दाखयलो. हे वेळार येरादारी मंत्री माविन गुदिनो, कदंब महामंडळाचे अध्यक्ष उल्हास तुयेकार, सांताक्रूजचे आमदार रुदोल्फ फर्नांडीस, पणजेचे महापौर रोहित मोन्सेरात आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले. जे थळावे खाजगी बस धनी वर्सान वर्स हांगा वेवसाय करतात तांची कदंब महामंडळाच्या संचालकांनी बसका घेतल्या. तांकां कायदो जावचो म्हूण तांकां पर्यायी मार्ग दिल्यात. जर तांकां कसली समस्या आसली जाल्यार तांणी ते सरकारां कडेन मांडची अशी आश्वासन मुखेलमंत्र्यांनी दिलें. कदंब महामंडळ लुकसाणीत आसून लेगीत आमी लोकांक बऱ्यो सुविधा दिवपाचे यत्न करतात. गांवगिऱ्या वाठारांनी येरादारी सोपी करपा खातीर आमी म्हजी बस येवजणेक बळकटी दितले. खाजगी बस धन्यांनी हे येवजणे खातीर अर्ज केला. 56 बसी म्हजी बस येवजणे खाला घेतल्या अशी येरादारी मंत्री माविन गुदिनो हांणी सांगलें. सध्या फकत 6 बशी शारांत चलतल्यो. फुडाराक 48 बशी सुरू करपाचो प्रस्ताव आसा. बशीत ऑनलायन सीसीटीव्ही कॅमेरा, SOS बटन, दिव्यांगां खातीर रॅम्प सुविधा अशा साबार गजालींचो आस्पाव आसा. 15व्या वित्त आयोगा मार्फत उदरगती खातीर मुरगांव पालिकेन आर्थीक मदत वाडोवन दिवपा खातीर पालिका संचालकांकडे मागणी करतले म्हणपाची म्हायती मुरगांवचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हाणें दिली. मुरगांव पालिका महामंडळाची आयज खाशेली बसका जाली. बसके उपरांत खबराकारांकडे उलयतना बोरकार हाणें म्हळें की पालिका मंडळाचो चडसो कार्यकाळ सोंपिल्लो आसा, पूण पालिके कडेन दुडू नाशिल्ल्या कारणान वॉर्डांतलीं कामां पडून आसा अशें पालिका वांगड्यांचें म्हणणें आसा. ही अर्थीक मदत वाडोवन मेळची ह्या खातीर फुडल्या कांय दिसां भितर पालिका संचालकांची भेट घेतले म्हणपाची म्हायती मुरगांवचो नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार हांणी दिल्या. राज्यात 1 जुलय 2017 दिसा जीएसटी कर पद्दत चालीक लायली. हाका लागून फाटल्या 7 वर्सांत गोंयची अर्थीक उदरगत वाडल्या. राज्यांतले उद्योजक, वेवसायीक आनी गिरायकांक जीएसटीचो खूब फायदो जाला अशें मत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी उक्तायलें. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी धेंपे महाविद्यालय वतीन आयोजीत केल्ल्या कार्यावळीत ते उलयताले. ह्या वेळार उद्योगपती श्रीनिवास धेपो, अर्थतज्ञ डॉक्टर मनोज कामत आनी हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले.
जीएसटींतल्या राज्य सरकाराक बरी येणावळ मेळटा, हाका लागून ह्या वर्साच्या अर्थसंकल्पात आमी कसलोच कर वाडोवप ना, हें फकत जीएसटीक लागून शक्य जालां. जीएसटीक लागून राज्यांत निर्गत वाडपाक लागल्यात, तशेंच लॉजिस्टिकाचो खर्च सुमार 10 ते 12% उणो जाला. हाचे भायर जीएसटीचो कायदो पर्यटन आनी सेवा क्षेत्राकूय खूब जाला, अशें डॉ. प्रमोद सावंत हांणी म्हळें. पयलीं राज्यांत वेगवेगळ्या प्रकारचे कर आशिल्ले, हाचो वेवसायिकांचेर वायट परिणाम जातालो. दुसऱ्या राज्यांतल्यान म्हाल हाडचो जाल्यार दोनूय राज्यांनी कर भरचो पडटालो. त्या उपरांत हांगा आपले सवलती खातीर अर्ज करचो पडलो. जीएसटीक लागून हें पुराय बंद जाल्ल्यान वेवसाय करप सोंपें जालां. सद्याची कर पद्दत सोंपी आनी प्रभावी जाला, अशें तांणी मुखार सांगलें. दोतोर मनशांक जिवीत दिता. खंयचेय महामारीत ते आपलो जीव धोक्यान घालून दीस रात दुयेंतीची जतनाय घेतात. दुयेंतीक आपले कुटुंब समजुपी, निमाण्या खिणा मेरेन दुयेंतीचो जीव वाटावपाचो यत्न करपी दोतोरांचो भोवमान करपा खातीर दर वर्सा 1 जुलयाक राष्ट्रीय दोतोर दीस मनयतात. नामनेचो दोतोर शिक्षणतज्ञ आनी बंगालाचो दुसरो मुखेलमंत्री डॉ. बिधानचंद्र रॉय हांच्या वाडदिसा निमतान हो दीस मनयतात. हो दीस मनोवपाचो हेतू म्हळ्यार सगळ्या दोतोरांक मान दिवप. भारतांत पयलेच खेपे 1991 वर्सा डॉ. बिधानचंद्र रॉय हांकां आर्गां ओंपपा खातीर पयलेच फावट डॉक्टर्स डे मनयलो. तेन्नाचे बंगालाचे मुखेलमंत्री डॉ. बिधानचंद्र रॉय हांणी भलायकी वेवस्थेत खूब योगदान दिल्लें. ह्या दिसा तांची जयंती मनयतात. तांचो जल्म 1 जुलय 1882 दिसा बिहारांतल्या पटना शारांत जाल्लो. जाधवपूर राज्य यक्ष्मा हॉस्पिटल, बायलां आनी भुरग्यां खातीर चित्तरंजन सेवा सदन, कमला नेहरू मेमोरियल हॉस्पिटल, व्हिक्टोरिया कॉलेज आनी चित्तरंजन कॅन्स हॉस्पिटल सुरू करप तांणी म्हत्वाचें योगदान दिलां. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज सगळ्या दोतोरांक डॉक्टर्स दिसाची परबी भेटयल्या. देशाच्या भलायकी मळावेल्या दोतोरांच्या देशा खातीरच्या सेवे खातीर तांणी सोशल मिडिया पोस्टांतल्यान उपकार मानले. भलायकी मळावेल्यो मुळाव्यो सुविधा आनी आर्विल्ल्यो सुविधा आनीक बऱ्यो करपा खातीर आनी दोतोरांक फावो तो भोवमान मेळटलो आनी मेळचो हाचे खातीर यत्न करपा खातीर सरकार बांदिल्लें आसा, अशें तांणी सांगलें. भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 आणि भारतीय साक्ष अधिनियम 2023 हे 3 नवे कायदे आयज सावन लागू जाले. भारत सरकारान राज्यां आणि केंद्रशासित प्रदेशांबरोबर नेमान बसका घेतल्या आणि नवे कायदे चालीक लावपा खातीर ते तंत्रगिन्यान तांक निर्माण करप आणि जागृताय निर्माण करपा संदर्भान पुरायपणान तयार आसात. आयज सावन लागू जाल्ल्या कायद्याक लागून देशात सगळ्याक आर्विल्ली गुन्यांव न्याय वेवस्था निर्माण जातली, अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज चार्टर्ड अकावंटंट्सांक CA चार्टर्ड अकावंटंट दिसाची परबी भेटयल्या. CA अर्थीक रचणुकेंत म्हत्वाची भुमिका करतात, अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी प्रसार माध्यमाचेर म्हळें. उत्तर अस्तंत उदेंत आनी उत्तर उदेंतांत भारतांतल्या कांय वाठारांनी फुडले 3 ते 4 दीस उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा, असो भारतीय हवामान खात्याचो अदमास आसा. भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट आनी रेड अलर्ट जारी केला, जाल्यार गोंयांत पावसान बरोच नेट धरला. नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTAन आयज 1563 उमेदवारांचो सुदारीत निकाल आणि नीट UG परीक्षेच्या सगळ्या उमेदवारांचे रँक परतून चाचणे उपरांत जाहीर केल्यात. सगळ्या उमेदवारांचे स्कोर कार्ड तांच्या वेबसायटीर आसा, अशें NTAन सांगलां. आयज सावन देशात लागू जाल्ल्या 3 नव्या कायद्यांची अंमलबजावणी जाता. ह्या फाटभुंयेर पणजे पुलीस मुख्यालयात जाल्ल्या एका कार्यावळीत गोंय राज्य मुखेल सचिव पुनीत गोयल आनी पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांणी वांटो घेतलो. तांच्या हजेरीत गोंयांतूय ह्या नव्या कायद्यांची अंमलबजावणी सुरू जाली. ह्या नव्या कायद्यांची म्हायती पुलिसांक दीत मुखेल सचिव पुनीत गोयल हांणी ह्या नव्या कायद्यांची अंमलबजावणी करपाचें आवाहन तांणी पुलिसांक केलें. ह्या वेळार उत्तर गोंयचे पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल, पणजी पुलीस स्थानकाचे उप अधीक्षक सुरेश नाईक,
पणजी पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक विजयकुमार चोडणकर हाजीर आशिल्ले. आयच्यान लागू जाल्ले 3 नव्या गुन्यांवकारी कायद्याविशीं गोंय राज्याचे पुलीस महासंचालक जसपाल सिंग हांणी अदीक म्हायती दिली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी. आतां 7 वरां जावन 30 मिनटां जाल्लीं आसा.